Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. म्हजी बस येवजणेक खाजगी बस मालक संघटनेचो परत विरोध. जो मेरेन फाटली सबसिडी दिना तो मेरेन नव्या म्हजी बस येवजणेक सामील जावचे नात, गोंयच्या खाजगी बस मालक संघटनेचे बसकेंत थाराव. म्हाजी बस स्किमी अंडर सरकारान जी अट घातल्या, म्हाजी बस स्किमी अंडरूच जर येयले जाल्यार 3 रुपया पर किलोमिटर फ्युअल सबसिडी दितले. मागीर दुसरी गोश्ट म्हणटा सरकार कितें की 30,000 आमी इन्शुरन्स सबसिडी दितले आनी मागीर तिसरें म्हणटा सरकार, 10 लाख आमी तुमकां नवी बस घेवपाक बेनिफीट दितले, म्हणजे पयशे दितले. आतां ह्यो स्किमी कदंबा अंडर कित्याक? बरें, कदंबा अंडर हाडटा सुद्दां जाल्यार म्हाजे बशी स्किमी अंडर कित्याक? कित्याक जेन्ना ह्यो तिनूय स्किमी एक्सक्लुजिवली ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान इंडिपेंडंटली चलयल्ल्यो त्या वेळाच्या आदी पासून, 2014तल्यान, तेन्ना आतां कदंबाच्या अंडर कित्याक, असो सगळ्यांचो प्रश्न आहा. हेचेर खंय तरी क्लॅरिटी येवपाक जाय, हे बसकारांचें सगळें आमचें मत आहा सबंद गोंयभर. आनी सगळ्यांनी असो ठराव घेतला की जो पर्यंत हो विशय, पयले सबसिडीचे पयशे जे पेंडींग आहा, पयशे जो पर्यंत क्लियर जायना सगळे, तो पर्यंत नवी म्हाजी बस स्किमा हेच्या अंडर कोणीच जॉयन जावप ना. बस मालकांक विश्वासान घेवच्या पयलीं खंय मुख्यमंत्र्यान बायलां हाफ तिकेटीची घोशणा केल्या. सगळे मुद्दे जे आहा मुख्यमंत्र्यान मांडलेले आपल्या हितून भाशणान जे मांडलेले, तितून 50% सवलत दिता बायलांक, मागीर स्टुडंट्सांक ऑलरेडी हाफ तिकेट आमी दिता, तितून कांय दुबाव ना. मागीर तितून आनीक घोशणा केल्ली की मशिनाचेर पेमेंट जातलो. ह्यो विवीध घोशणा ज्यो केल्ल्यो मुख्यमंत्र्यान, हेचेर जी मिटींग आमी जाल्या, म्हाजे बसीची एकूय मिटींग तर सरकारान अजून घेवंक ना आमच्या वांगडा. ऑफिशियल मिटींग एकूय घेवंक ना आनी हेचेर कांय चर्चाय जावंक ना. तेका लागून सगळ्या बसकारांच्या तकलेन संभ्रम आहा की फाल्यां 50% जर हाफ तिकेट बायलांक दिली, पयशे खंयच्यान येतले? Bureau report, Prudent.